Shiva Perez, and on behalf of Enough is Enough, I welcome you all to this press event today with me. And we are here to announce the tomorrow's online meet that is happening at 5 p.m. Indian Standard Time. And we request you, all people, wherever you are in whichever part of the world, to be a part of this movement. Because this is not going to be a movement of one person or few people who are here to save our Mother Earth, but it should be a movement of each one of us, because we all are here breathing the same air, living on the same land, and we are having the same life as each other. So let us stand for each other in this moment, and let us stand for our Mother Earth and try to make our best to be online at the given time, and hope to see you all in larger numbers. Thank you. मुवमेंट फोंडा सगळ्यांक अपील करता की आमची सभा जाहीर सभा जावपाची आशिल्ली हांगा आझाद मैदानाचेर फाल्यां 30 तारखेक, पूण ती आमकां परमिशन डिनाय केला. सोड तरी आमी आतां एक हें करता की जस्टीस रिबेलो ताणें आमकां हें केलां की ऑनलायन ही मिटींग जातली आमची. ऑनलायन सामकी ही मिटींग जातली. त्या खातीर काल आमी अपील केल्लें युट्यूबाक आमचे हें केल्लें, तातूंत 3000 सबस्क्रायबर आमकां 24 तासां भितर जाल्ले आसा. सो मोग दिसून येता लोकांचो इनफ इनफ मुवमेंटाचेर, आनी ताका लागून हांव सगळ्यांक अपील करता की फाल्यां 5 सांजच्या 5 जस्टीस रिबेलो सर सगळ्यांक हें करतलो, तेन्ना सगळ्यांनी 5 हे ऑनलायन सभेक हे तुमी रावचे, ऑनलायन रावचे आनी आमकां सपोर्ट करचो, कारण आमकां हें गोंय वाचोवपाक जाय. आतां उठू सारे रान, आतां पेटवू सारे रान म्हणटा, आतां हें गोंय पेटोवपाची गरज आसा. जो आवाज आंदोलन आसा हें पेटोवपाची गरज आसा. त्या खातीर प्रत्येक नागरिकाचो हो हें जावन आसा, तांच्यांनी आमकां सहकार्य दिवपाची गरज आसा. आमी आयल्या तुमकां लागून, तुमचो सपोर्ट फक्त आमकां दियात. हें गोंय वाचोवयात. हे गोंयचे दोंगर, हे गोंयचे नदी, हे गोंयचे उदक, हे गोंयचे सगळे आमचे जे नैसर्गिक कितें आसा, रिसोर्सीस ऑफ वॉटर, हे आमकां वाचोवपाची गरज आसा. आमच्या फुडल्या पिळगेक जे फ्युचर आसा ताका लागून आमकां ही वाचोवपाची नितांत गरज आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.